मोगाच्यान तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस मागता आनी आयच्या ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक स्वागत करता. हें आयचें मीस युट्यूबाचेर अपलोड करूंक आमकां मागण्याचो आनी तशेंच आर्थीक सहकार दिल्ले आसात मावरीस आनी मेरी डिसोजा बंटवळ, जॉर्ज आनी एवलिन सिक्वेरा मुंबय, पॉल आनी रिटा मिरांदा गंटलकट्टे, स्टॅनी आनी तेरेझा पिंटो चेलूर, मिल्टन आनी क्लारा सिक्वेरा मुंबय. ह्या सर कुटुंबाच्या इराद्या पासत आयच्या मिसा वेळार मागोवंक तुमच्या लागीं विनंती करता. गावया नवे हे गीत आमी, नावाड्यामी आमच्या सोम्या, वंदन ताका भक्तीन आमी, हरशी आमी आमच्या राया. कृत्या सोम्याची निजाकी विचीत महिमा ताची करता आमकां विस्मीत, पृथ्वी दिन वाचता ताची व्हडविकाय, रचना वाकणतात ताची बळवंतकाय. गावया नवे हे गीत आमी, नावाड्यामी आमच्या सोम्या, वंदन ताका भक्तीन आमी, हरशी आमी आमच्या राया. मिसाची तेसांवां हे परी आसात. अर्गा मिसां तावन मीस दितात जॉयल मोनीस, अविनाश मोनीस, गीता मोनीस, स्नेहल आनी लिनॉय. फेलिक्स मार्टीन डिसोजा हाच्या आत्म्याक मीस दितात जेस्सी डिसोजा आनी रोशनी डिसोजा आनी कुटाम. सलीन डिकॉस्टा हिच्या आत्म्याक मीस दिता सुनील डिकॉस्टा आनी कुटाम. राफेल कुटिन्ना हाच्या आत्म्याक मीस दिता सिरील कुटिन्ना आनी कुटाम. हेनरी जोसेफ मिनेजस हाच्या आत्म्याक मीस दिता प्रेम जिंटा नोरोन्ना आनी कुटाम. फ्रांसीस वेगस हाच्या आत्म्याक मीस दिता वेगस आनी कुटाम. कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व आत्म्याक मीस दिता बॅप्टिस्ट फेर्नांडीस आनी कुटाम. जेम्स हाच्या आत्म्याक मीस दिता फेड्रीक आनी जसिंता. सिरील मेरी डिसोजा, अँटनी पास्किन डिसोजा हांच्या आत्म्याक मीस दिता फेड्रीक आनी जसिंता. आर्चबार्ड आनी स्टॅनी हांच्या आत्म्याक मीस दिता सॅमसन. सर्व गरजेवंत आत्म्यांक, पुलगंतींतल्या आत्म्यांक, कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व आत्म्यांक मीस दितात एडवर्ड आनी रिटा डिसोजा. कुटुंबांत अंतरलेल्या आत्म्याक मीस दिता लॉरन्स डिसोजा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमी लॉयलाचो सा इनास हाचें स्मरण करता. जेजुईत मेळ घडलेलो घडणार हो जावन आसा. तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जेजूक आपल्या स्वंत गांवांत निराकरणी भोगूंक मेळटा. वय मोगाचें न्हू, साबार फावटी आमी आमच्या जिणेंत जेजूची वाट धरनासतना आमी जेजूक निराकरणी दाखयल्या. तर हो वेळ जावन आसा आमी केल्लें चूक आमी समजून ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरे वांटो घेवंक ताचो आदार आनी कुमोक आमी मागून घेवया. आमच्या पातकाची दूख धरून आमी म्हणया, हांव पातकी सरपतदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून दंडावन सारून वायट आदरणे बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसो भगेवन सदांच आमकां मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सरपतदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावों. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा ससनाच्या देवा, सोडवण्याच्या कामान जेजूचो भोव लागशिलो वांटेले जावन तुज्या नांवाक अदीक अदीक व्हरतो मान सोडूंक तुवें बागेवंत इनासाक सगळे सक्तेन वावरूंक आपयलोय. ताचे शिकोवन मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलोवन संवसारांत बरें झूज झुजोवंक आनी सरकार ताच्या सांगाता जैताचो मुकूट सोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. जोशियाच्या पुता जुदाच्या राया जेहोयाकिमाचे राजवटकेच्या आरंभाक जेरेमियाक सर्वेस्पराचें हें उतर पावलें. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत आराधन करूंक येता त्या जुदाच्या शारांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फर्मायल्यांत तीं सगळीं उतरां सांग. एक पूण उतर चुकय नाका. एखाद्या वेळा ती आयकतली आनी हर एकलो आपली कोटी साल सांगतलो. अशें घडत जाल्यार तांच्या कोट्या कारण्याक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेली ती विघ्नां हांव धाडचो ना. तांकां सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांवें तुमकां दिलां त्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे तुमी चलना जाशात जाल्यार आनी हांवें तुमचेशी परतून परतून धाडलेल्या म्हज्या सेवका प्रवादांच्या उतरांक कान दिना जाशात जाल्यार, पूण तुमी तांकां कान दिवंक ना. शिलोक हांवें केलें तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी पृथ्वेच्या सगळ्या राष्ट्रांक हें शहर एक शिरप जायशें करतलो. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमिया ही उतरां उलयत आसतना याजकांनी, प्रवाद्यांनी आनी सगळे परजेन ती आयकली. जेरेमियान सगळे परजेक सर्वेस्परान ताका सांगून लायलेलें तें सांगून जातच याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी म्हळें, तुवें मरोंक जाय. हें मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शहर निर्जन जातलें अशें तुवें सर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक प्रभात केलाय? आनी सगळे परजेन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियाक वेडो घालो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा, तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. म्हज्या माथ्याच्या केंसां प्रास चड आसात, कारण नासता म्हजो द्वेश करतात ते. बेश्टेंच म्हज्या आंगार पडटात तांकां आडावंक म्हजी बावडाची साकत पावना. हांवें कान व्हरूंक ना तें दी म्हळ्यार खंयतान हांवें दिवचें? तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. तुजे पासत देवा ही निंदा हांव सोंसतां, तुजेच पासत ही लज हांव भोगतां. हांव जालां म्हज्या भाव भयणींक परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज, तुका केणतल्यांच्यो केपडायो म्हजेर पडत आसात. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा, वेगींच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लेगीत प्रार्थून मागता सर्वेस्परा. तुज्या अगणीत मोगान आयक म्हाका देवा, विश्वासी धनया पाव म्हाका. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय. सोम्याचो शब्द ससनाक बाळता, हो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या माय शहराक फाटी आयलो. थंय तांच्या सिनागोगांत ताणें दिल्ले शिकोवण आयकून विस्मीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय तावन हाका ही जानवाय आनी असर्या करची ही पदवी? ओ सुताराचो पूत न्हय? मोरी म्हणटात ती हाची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुसे, सिमांव आनी जूत हाचे भाव न्हय? हाच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय? तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें? अशें ताका ताणें नाकारलो देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान चुकना, आपल्या माय गांवांत आनी काशा कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां भावार्थ नासलो देखून तांचे मदें ताणें चड आसार्यां केली नात. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांवें येदोळूच म्हज्या प्रस्तावनांत सांगिल्ल्या प्रमाणे आज आमी लॉयलाचो सा इनास हाचें स्मरण आमी करता. 1491 वर्सा स्पेनाच्या लॉयला म्हणल्या गांवांत हो जल्मलो. सुरविल्लें जिवीत कोर्तीचो वादी आनी आर्मी जावन उपरांत ताच्या जिणेंत एक वैयक्तीक रितीन बदलावान हाडून एक क्रिस्तांव जावन पवित्रपणाच्या जिविताक ताणें ताची मेटां काडली. जेज्वीत मेळाचो घडणार हो जावन आसा. ताणें देवशास्त्राचें शिकप आपणायलें. सबारांक सांगाता हाडून सोसायटी ऑफ जिजस म्हणलो पंगड ताणें रचन केलो. अशें ताच्या मुखेलपणा काल आज संवसारभर जेज्वीत मेळ सुप्रसिद्ध जावन वावर करून आसात. रोमांत 1556 वर्सा ताणें आपणाचें जिवीत सर्वेस्पर देवाक ओपून दिलें. आयची वाचपा आमकां आमी सदांच देवाचेर विश्वास पातयेनी आनी भावार्थ दवरून सताचे पक्षेन जिवंक जाय म्हूण आमकां कळयतात. आमच्या सदांच्या जिणेंत सबार फावटी आमी वावर करता आसतना बरेंच उलयचें म्हूण आमकां आशा जावन आसा. ही एक स्वाभावीक आशा आमा सोमेस्तांची. जर कोण आमची सूख दाखोवन दिता ती आमकां पसंदायची जायना. स्वताच्या वाटेन सोलोनी बरें करता आसतना जर कोण एकलो वायट आमच्या विशांत उलयता आमकां बरें दिसना, तशेंच आमच्या काळजाक बेजार जाता. असलेंच एक गणीत आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता. जेरेमिया प्रवादीक देवाचें उतार परगट करचें आपणें लाभुल्लें, पूण जुदाच्या लोकांक थंय कश्ट येतात, तांचें जिवीत बरें उरचें ना असलें एक बरेंपण त्या जेरोमी प्रवाद्या मुखांतल्या लोकांक कळयत आसतना तो लोक बरें जावचें चिंतच्या बदलाक त्या जेरमिया प्रवादी वयर शीन उसारतात आनी वेडो घालून ताका जिवशी मारूंक ते तयार आसात. तर वो जेरमिया प्रवादी जे कितें देवाचें आपोवणें ताणें स्विकार केल्लें तें फाटीं सरिनासतना किंचे कश्ट आयल्यार तें फूड करून स्वताचो वावर बरें काम करचें आमी आयच्या पयल्या वचपांत आयकता. तशेंच हांवें येदोळूच सांगले प्रमाणे जेजूक आपल्या स्वंत गांवांत निराकरणी भोगूंक मेळटा. जेजू सकड गांवांनी भोंवलो आनी जे कितें उणेपण आसा जावं पुरो कोण पुरा पिडे शिडेन कश्टोन आसात तांकां सगळ्यांक गूण केल्लें, कित्याक त्या लोकांक जेजूचेर भावार्थ आसलो. पूण ताच्या स्वंत गांवांत जेजूचेर भावार्थ दवरूंक ते सुकून पडल्यान खंयचें एक बरें काम जेजूक त्या गांवांत करूंक साध्य जावना. तर मोगाचे न्हू आमच्या जिणेंत आमी बरें करता आसतना तशेंच स्वताच्या वाटेन चलता आसतना सबार जण आड पांय दिवचे आमकां कळीत आसतात, तशेंच कळीत नासतनाय तें काम करतात. पूण बरें काम आमकां हातीक घेता आसतना जेजू आमचे थंय आसता आनी खंयचे कश्टी आमच्या जिणेंत आयल्यार फूड करूंक तो आमकां सकत दिता. आमी एकसुरे न्हय बगार जेजू आमचे थंय आसता. तर मोगाचे न्हू ह्या मिसाच्या बलिदानांत सदांच आमच्या जिणेंत स्वताच्या पक्षेन रावूंक तशेंच ताका साक्ष जावंक आज लोयालाचो सा इनास आमकां आपोवणें दिता आसतना ताची उतरां आमी तीर्थरान घेवया आनी सदांच जेजूक जेजू थंय एक जावंक ताचो आशिर्वाद ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागून घेवया. दिवं कितें सोमियान तुका हे भेटोने वेळा, ना कितेंच मोजे मुळ्ळें म्हाकाच भेटयता तुका, म्हाकाच भेटयता तुका. उंडो जिविताचो दिवन म्हाका पोसताय, वायन तो दाकांचो ससनीक पिवन करताय, कश्टा वावराचो फोळ तुवें म्हजेर वोतलाय, तुकाच भेटोवन दिवच्या म्हाका तुवें रसलाय, म्हाका तुवें रसलाय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपतदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एका पयसुबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, आमच्या बापा, हें पवित्र बलिदान सगळे पवित्रतायेचे जर करून तुवें आमकां दिलाय. भाग्यवंत इनासाच्या परबे दिसा तें आमी तुका समर्पिता आनी तें मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हूण मागता, तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची कालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा ते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक then वासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लोयलाचो सां इसाक तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां तीर जाता, ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूता आनी भक्ता सांगाते निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका जय. ऊन सर्गे तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुंस सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्याचे क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदे ताणें उंडो घेतलो आनी दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आनी पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगट परगटुया. सोमियां जेजू तुझे मरण आमी समरंता, तुझे पुनर्जीवन पोन आमी परगटा. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगांतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळेत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मोरये देवाचे माये सांगाते भगवंत धर्मदुता आनी सर काळे तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या सासना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पुरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेसू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकातांतले वाटय. त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवर चलयताय सासनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळें आसो. तुमचे सगळे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जिवनाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या, तूं म्हजे भितर आमचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजें तांव केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. तुमसोम्या बरवसो तुमसोम्या भद्रासरो रक्षक तूं दय दिवसो जिणये झुजां जय दिवसो बेना कसले सामका रास जाल्यारी वारे वादळ भोंवती उठल्यारी फांकय उजवाड दये मोजे तुजो तुजे सोम्या बरवसो तुमसोम्या बरवसो तुमसोम्या भद्रासरो रक्षक तूं दय दिवसो जिणये झुजां जय दिवसो. प्रार्थुया. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा भाग्यवंत इनासाक तुजे पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताचे संसाचेर तुवें वतलेल्या देण्या खातीर तुका दिनवासूंक वो वाकन्याचो याज्ञ आमी तुका भेटयलो. तांतू आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक गटाय दिव. ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच अदीक व्हड महिमय जोडचे खातीर वावरूंक आनी सरकार ससनाच्या ससनाक तुजे महिमेचें किर्तन गावूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदुदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. काळजा ये जेजूच्या पाक्या बुजवणेच्या मोगान सगळेच लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळेच लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. बघ्या गुरसाचे कुरवे निरो आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.